देवाच्या कृपेचो दीस हांव तुमकां मागता. आमी भोवपळी सक्रामेंताच्या आराधनाची सुरवात करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. सर सुवातेर समेस्तनी आपले नितळ हात देवाक उबारी जई म्हणून देवाची खुशी. तिमोथी बरयल्लें तें पयलें पत्र अध्याय 2 वोळ 8. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 8. तर मोगाचे न्हू आमी समया समोर येवया, आमचे हात उबारया, ताचें आराधन करया. गावयान तें गीत तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं. ताचे आराधना आमी करया. तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं. तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं. तेरी आराधना करूं. ताचे आराधन कर. समेस्त मनशां बसत मागणें करचें केदे वर्ते आमचें भाग. हेरांक दिवचें वर्तें देणें काणीक दान धर्म जावन आसा हेरां खातीर मागचें. तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी. तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी. हृदय के तार छेड़े झंकार, हृदय के तार छेड़े झनकार. तेरी आराधना है मधुर गीत, जीवन से मेरी तू महिमा पाए. एक ही कामना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं. तेरी आराधना करूं. समयाचें आराधन करया, ताका अर्घ आनी होकलाव दिया, ताची महिमा गावया. समयाच्या हजारपणान प्रवेश जाताना धम्या जेजूचें आमोलीक रगत आमकां धुवन नितळ करता. आनी समयाच्या कृपेन ताणेंच केल्ले ते नितळ हात आमी उंच उबारया आनी सगळ्या मनशां कुळा खातीर आमी मागया. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज. सृष्टि के हर एक कण कण में छाया है तेरी महिमा का राज. पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा, पक्षी भी करते हैं तेरी प्रशंसा. हर पल सुनाता है आनंद का राग, मेरी भी भक्ति तुझे ग्रहण हो. हृदय से प्रार्थना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं. तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं. पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं. तेरी आराधना करूं.
स्वामी हा तुझ्या आराधना मी करता, स्वामी हा तुका अर्घान दिता, स्वामी हा तुझी स्तुती करता, स्वामी हा तुका होगलाप दिता, स्वामी हा तुका वंदिता, स्वामी हा तुका वर्णिता, स्वामी हा तुका आमचो मान बघयता, स्वामी हा तुझी राज जोडकी आम्ही ओळखून घेता, तुझी पदवी आणि महिमा आम्ही निरंतरी आम्ही गाजयता. हालेलुया, होसाना, हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज मगाच्यानो सांत बॉनेवेंचर दोतोर आणि कॉन्फेसर हाची स्मरणी आम्ही करता असताना, उगडास करता असताना मगाच्यानो हे भोपोई सक्रांतीची आराधना आम्ही करता. सांत बॉनेवेंचरा बरी मगाच्यानो आमचो भावार्थी जिवाळ जावं दी, व्हडा उमेदीन बरलेलो जावं दी, सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर समयाचें जिवीत आमच्या जिवितांत जियोवच्या खातीर आनी जें कितें बरें कामां करूंक देवान आमकां नेम यारलां, मिसांव दिलां तें करूंक देव आमकां वर्त्या कुरपे देण्यानी आमकां बरोवन दी. आज देवाचें उतर मोगाच्यान आमचे सरशीं येता, तुजे सरशीं तूं खंय आसाय थंयसर येता. तिमोथीक बरयलें तें पयलें पत्र, पवित्र पुस्तक उक्तकर, फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 ऑनवर्ड्स. तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 पहिल्या वडीता म्हज्या उपरांत तुमी सांगेत, तर पहिल्या सुवातेर समेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी, प्रार्थना, विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटयचे म्हणून हांव वत्ताय करून सांगता, हांव वत्ताय करून सांगता. तशेंच आमी शांती भरीत आनी सर रितीनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सरीशें राया पासत आनी अधिकाराच्या उद्धार आशिल्ल्या हेरां समेस्त पासत मागा जाय असलें मागणे आमकां सहज जाल्लें. देवा आमच्या सोडवणदाराक तें मानवता, कित्याक समेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय म्हण आनी स्वताची वळख घे जाय म्हण ताची अपेक्षा. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जालो जेजू क्रिस्त. आनी समेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली केसो भेटोवन दिलो. ह्या स्वताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार आमकां दिल्या. आतां 8वी वळ वर्स 8. हर एका सुवातेर दादल्यांनी आनी स्त्रियांनी राग झगडी पयस करण आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हण म्हजी अपेक्षा. अर्घां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू, समेस्तांनी समेस्त मनशां पासत मागणी करी जाय, प्रार्थना करी जाय, विनवणी करी जाय आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हण तुवें आमकां सांगलां. त्याच परी आज तुज्या समोर म्हजी मागणी हांव दवरतां. सगळ्या मनशां कुळा खातीर मागता, म्हज्या कुटुंबाच्या बाचावे खातीर मागता, म्हज्या शेजाऱ्यां पासत, म्हज्या समाधया पासत, म्हज्या सगळ्या पयस सभे पासत, सगळ्या मनशां कुळा खातीर, सर राष्ट्रां खातीर, सर अधिकाऱ्यां पासत, पिडेस्तां पासत आनी कश्टांतल्यां पासत, ल्हानां पासत, तरणाट्यां पासत, काजाऱ्यां पासत, एकसुऱ्यां पासत आनी प्रायवंतां पासत हांव मागतां. समया मागोंक तूं म्हाका शिकय. समया जेजू गेत्सेमनी मोळ्यांत तुवें विनवणी घाल्ल्या बरी, म्हाकाय विनवणी घालूंक शिकय. हेरांच्या गरजां खातीर मागोवंक शिकय. सोम्या तूं म्हाका मागोवंक शिकय. ही गीती गावया, सांगातास म्हाका हेरां खातीर मागया, तुमी कृपा जावन घेतात. हेरां खातीर म्हाका विनवणी घालतना तुजे पासून सोमी जेजूस बापाच्या उजव्या बसून विनवणी घालून आसा. तर म्हाका आमी मागया हेरां खातीर. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा म्हाका तूं मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय. जीसस टीच मी टू प्रे, टीच मी टू प्रे. When I pray for others, I am blessed. My dear ones are blessed. My parents, my brothers, sisters, my family, my business, my job, my employment, everything concerning me will be blessed. Yes, Lord, teach me to pray. Muja somiya, muja dhaniya, maka tu magong shika. Muja somiya, मोजा धनिया, मागा तू मागोंक शिक. सोमिया मागोंक शिक, सोमिया मागोंक शिक, सोमिया मागोंक शिक, सोमिया मागोंक शिक.
साताना रीते पण ते बघताना सोमिया मागोंक शिकय कती दुकान बुडताना दुबाव म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोंक शिकय राग म्हाका येताना धैर्य मुझे सुकताना सोमिया मागोंक शिकय सुखी धाडती भोगताना विश्वास तो धडळताना सोमिया मागोंक शिकय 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 होय मोगाच्यानो आज आमकां मेळचो संदेश जावन आसा आमी पयल्या सुवातेर समेस्त मनशां बसत देवाक मागणी प्रार्थना विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जय म्हणून देवाची कशी फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 होय तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रांत दुसऱ्या वस्वरांत पहिल्या वडीर मोगाच्यानो आमी हेरांक खातीर विनवणी घाली जय मध्यस्थीक मागणी करी जय होय आनी हेरां खातीर आड्डोस मागास देवा तावन कित्याक समी जेसूस बापाच्या उजव्या बसून आमच्या खातीर मोगाच्यान विनवणी करनासा पूण आयचो संवसार म्हणच्यान पळया कितलो स्वार्थी संवसार जाला आपूण आपणाक देव समेस्तांक म्हणटा घरा मुखार सयत एक बोर्ड घालता नाई गळिबे एच्चरिके आनी तो भितर बसून आपणाक त्याच वय कुशालयेंत मजेंत तो जीवन आसा पूण मोगाच्यान गरज पडटा ताका दाक्तरांची दाक्तरांक आपयता नर्सांची गरज पडटा नर्सांक आपयता वय सरकाराची गरज पडटा सरकाराच्या अधिकारांक आपयता पुलिसांची गरज पडटा पुलिसांक आनी व्हड संकश्ट आयिल्ल्या वेळार पाद्र्यापांकी वय रिलिजियसांकी धार्मिकांकी ते आपयतात गरजेक मात्र वय वय गरज जाली वयज मेलो मोगाच्यान मनीस इतलो स्वार्थी जाला की मोगाच्यान जे फोन सयत पळया मोगाच्यान त्या फोनाक नांव दिलां आयफोन आई म्हळ्यार हांव हां आयफोन आयपॅड आय टॅब सगळें आई असल्या सुवातेर मोगाच्यान देव आमकां म्हणटा आमकां सर्गिवेची वाट हेरांच्या आंगणांतल्यान पाशार जाता मोगाच्यान समुदायांत आमी सांगात मेळना एकामेकाची सेवा केल्ल्या शिवाय मोगाच्यान आमकां सर्ग ना आमकां सोडवण ना आमकां साल्वा सावना हेरांच्या गरजेन पावुल्ल्या शिवाय देखून मोगाच्यान आयतारा ह्या हप्त्याचो विशेष वय संदेश समया जेजून सामका दिल्लो जावन आसा वय तुज्या पेल्याची सेवा साकरी कर तेन्ना मात्र तुका सासणीक जिवीत मेळटलें त्या शास्त्रान मोगाच्यान देवाचे उपादेश बरेंकन पाळले ताचें बरेंकन अध्ययन कर तो एक दोतोर जालो दोतोर म्हळ्यार शास्त्री जालो पूण समया जेजून म्हळें आसा तें एक वय जशें सामारियाच्या घरान वय ताज्या पेल्याची सेवा केली तुवें सेवा करी जे म्हणजे न्हय कोण म्हजो बरो पेलो म्हण सोदून वचनाका बगार तूं एक बरो पेलो जा डोंट गो इन सर्च ऑफ गूड समारिटन्स रादर यू बी ए गूड समारिटन वय मोगाच्यान आनी अशें हेरांची सेवा करच्यांत मोगाच्यान आमकां सर्गींचें राज आसा सर्गींचें इनाम आसा पूण मोगाच्यान सांगत आस आमी उगडास आमी दवरी जय वय आमी उगडास आमी दवरी जय हेरां खातीर मोगाच्यान सेवा करची म्हळ्यार वर्ती सेवा जावन आसा तांकां समया लागीं हाडचें वय थंयसर एक आहार मारलो मनीस व्यक्ती आसलो ताका उठोवंक जायनातलें त्या सौगा जाणांनी ताका हातोळणां समेत उखलून जेजू लागीं हाडिल्ल्यांत आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत दुसऱ्या वसवान मार्क चॅप्टर 2 द पॅरलायज्ड मॅन वॉज हील्ड बिकॉज दोज 4 पीपल लिफ्टेड हिम एंड ब्रॉट हिम आनी देन ओपन द रूफ एंड ड्रॉप्ड हिम इन फ्रंट ऑफ द लॉर्ड वय समया मुखार तांणी सकला दवरल्यान वय मोगाच्यान सबार जाणांक पिडेस्तांक कश्ट जाल्यांक देंवचार लागल्यांक जेजू लागीं हाडलें तांकां ताणें बरें केलें मोगाच्यान गेले त्या हप्त्यांत हांगासर रितीर चलता आसतना वय दोगां जाणां तरणाट्यांक मोगाच्यान दैवी कुलो रितीर मंदिरांत धाडलें तांकां विशेश जावन देंवसाराचे सैतानाचे उपाद्री आसले तांकां वय बंदडी आसली त्या भुरग्यांच्या दोगांय तरणाटीं PUC शिकून आसा 10th+ तांच्या आंगार दाडकां पडची चाटयेंत मारल्या बरी दाक्तर लागीं गेल्या वेळार दाक्तर म्हणटा कांय पिडाना तांच्या भुरगीं एकल्या चेडवाक हाचे पयलें तशेंच दाडकां पडटलीं दाक्तर लागीं गेले दाक्तरांनी स्टिरियड्स दिले ताचे पण ल्हान भुरगीं तरी जिवांत जायती वाड आयल्या जिवांत वाडलां पूण मोगाच्यान मतींत काळजांत आनी कितें ल्हान भुरगें पूण आंगार दाडकां पडटात हरद्यार पोटा लागीं सकयल्या पोटांत पांयांक थंय हांगासर आनी पडटात माती थोडे पडेन उदक सयत येता खंयचेच वखद दिल्यार तें गूण जायना आनी ताचे बदला की ते बंद पास जातात तांकां मोगाच्यान दोगां जाणांक हांगासर हाडलें
हांगासर रेतेर करनासली पूण रेतेर केल्यार म्हाका रूम आतां भायर येनात न्ही हे म्हणटात रूम आतां भायर येवंक सोडिना फादर कसली की वायटाची सकत तांचे कुटुंबाची आयली मालगाडी आयली आनी थोडे फावटी म्हणटात ती स्टेपां सकला देवंक सोडिना देंवचार आनी देंवन आयल्यार रेतेर करचो जागो आसा हांगासर मिनी हॉल म्हणून आमचें वय रेतेरीचें हॉल थंयसर भितर येवंक दिना तेतून मथर येवन फाटी आनी तेज्या भितर आयल्यार पट्टी बसतात आनी म्हाका हांव हर एक फावटी तांकां रुमांत वचोन तांकां हाप नाटच्याले हात धरून सोलोंक जायना तरणाटी भुरगीं ना जाल्यार बरीं उडकाणां मारतात धांवतात करतात पूण मागण्याक येवचें म्हणल्यार जायना आनी उपरांत म्हाका विचारलें घरांत मागणें आसा की म्हणटाना मागणें भारी उणें मागणें ना दैवीक तेरशे तांकां म्हळें दैवीक तेरशी आना आमी मागना आनी मम्मी परगांवांत आसा आनी एकलो बापूय आनी एका दुसऱ्या गांवांत आसा आनी तो क्रिस्तांव समर्थेचे रेगरोय तो पाळिना मिसाक वचना कुमगार गाण घेना कुमसार नंतना मागणे रजार ना ताचे बदलाक बंदडे जायते आसात माट मंत्र केल्यान जादू मंत्र केल्यान पितीसपणां केल्यान घरांत कसली की पटली दिल्ली आनी उमकळयल्या जायते तरांचे खोटेपण आसा पूर्ण दवरलां घराच्या भोंवतणी लिंबो आनी कितें मिरसांग ती उमकळयल्या घरांत आनी जायते तसले जाग्याक गेल्यात माट मंत्राच्या जादू मंत्राच्या भुताची पुजा करच्या जाग्याक मुर्ती पुजा करच्या जाग्याक बंब्या पुजा करच्या जाग्याक आनी घरांत कितले गाळे शिराप आसा सगळें झुजू आवय बापायनी भुरग्यां मदें भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें घोव आनी बायलां मदें आनी तेन्ना भुरग्यांनी वचून जीव घात सर करीत म्हण चिंतलां घोवा बायलांनी सांगलां हांव जीव करता हांव जीव करता एकामेका कॉम्पिटिशन कोण जीव घात पयलें करता घेवन पूण म्हाका हांगासर रितीर करतना सुखास देवान तांचें तें बरेंपण हाडलें कितलीं तीं मुखार आयलीं कितलीं तीं दैविकाक तेर्स शिकलीं ह्या बुकांत आसा तुमकां जेजेर हो बूक ऑर्डर करा आमच्या दिवान स्टॉलांत तुमच्या घरा येता तांतूं दैविकाक मागणी आसात काकुतीचे मागणी आसा जशे आमोलीक रक्ताचे मागणी आसा हे मागणें करून सुखास बरी जाली म्हाका संपूर्ण तरान कसलेंच वखद नासतना कसलीच चिकस नासतना सगळें आंगार आसलें काही सगळें सुकून गेलें उदक देवचें रावलें सगळें बरें जालें म्हाका आमी वचता थंयसर कोरिंथकारां मदलें दुसरें पत्र 10 वर्सर 4थी वळ 2 Corinthians chapter 10 verse 4 आमच्या झुजाची हातेरां रक्त मांसाची न्हय बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक सकतात असली आमी सगळीं वितर्कां नाश करून उडयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया रोनाल्ड म्हणलो एकलो भाऊ तेंच्यान कुवेतान फोन करतलो ताका विशेष हात पाय कामतले आनी घाम येतलो आनी एंग्जायटी डिसऑर्डर जातालें दैवीक रेत्र मंदिराचे वय तो मागणें पळयता आसतना हांगासर फोन करचें म्हूण बगलें आनी ताणें फोन करून सांगलें हांगा विनवणी गेलो आमी विनवणी घालून ताचे खातीर मागता आसतना ताजें आनी एक तें जावन आसलें गांवांत येता आसतना ताका जाग्या विशयांत ती डॉक्युमेंट्स आसात दस्तावेज आसात तें काडून घेवन थंय हांगासर वचोंक घातलें गव्हर्मेंट ऑफिसाक आतां खंय दवरलां म्हूण ताका उडास ना घरचें म्हणटात खंय आसा स्वताच मेळना आनी त्या वेळार हांगासर मुगाच्यान विनवणी घाल मागयलें जावन आसा आनी कालच्या दिसा ताचें फोन आयलें फादर देवा करगा तुमची मिरवणी फळां बरी जाली म्हाका ते दस्तावेज मेळ्ळे हांवें म्हळें देवानच तुका फोव केलें कित्याक तुवें आराधन पळोवन मागणें कर तुवें देवाक विनंती केली वय फादर हांव दैवीक रेतर म्हाजें आराधन पळयता मिसाचें बलिदान पळयता तुमची एका दिसाची शनिवाराची रेतर पळयता आनी त्या वेळार हांव दिमगेरपणान हात वयर करून मागणें करता आतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताजे उपरांत तो म्हणटा म्हज्या जिवितांत आशिर्वादां वयर आशिर्वाद जालें जें कितें हांव मागता तें सगळें देवान म्हाका फोव केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक भयण USA जावन आनी येता म्हणून ती गोंयची थंयसर आसा तिका दैवीक रेतर मंदिराचें आराधन मीस ऑनलायन मेळ्ळें ताचे उपरांत ती म्हणटा सदां न्हीद पळयता तांचो जायतें तिका बरेंपण लाभलां तिणें तिज्यो गरजो जायत्यो म्हाका सांगिल्ले जावन आसात हांगासर विनवणीच्या संद्या मारिफात म्हाका हांगासर विनवणी गेल्या उपरांत ती म्हणटा आशिर्वादां वयर आशिर्वादां बेसांवाच्या वयर बेसांवां तिका लाभल्यान म्हाका आमच्या जिवितांत बेसांव वयर बेसांव लाभतेली म्हाका न्हयस आमच्याच पासत आमी मागया हेरां पासत आमी मागया मुंदरशी आमी परतून सोमयाक म्हणया सोमया तूं म्हाका मागोवंक शिकय कुटुंबां समाधान नासतना मनां कुस्त आसतना आमकां मागोवंक शिकय हें आमी गायन करया कुटुंबां समाधान नासतना मन आमची कुसकताना सोमया मागोवंक शिकय सर्वा म्हाका सांगताना एकसुरो हांव जाताना सोमया मागोवंक शिकय विघ्नान वारा येताना कश्टांत हांव सांपडताना सोमया मागोवंक शिकय जिवितांत चंचल जाताना कंगाल जावन हांव बसताना सोमया मागोवंक शिकय सोमया
मागोंशिक सोमिया मागोंशिक मोगाच्या आमी मागया मारिया म्हणली बहीण बरी सांग तसा तिका स्किन कॅन्सर जावन ती कश्टात आमच्या पाद्राबाची आवय तेज्या बसत आमी मागया तिने बरें जावच्या बसत गुण जावचें वचत सर कॅन्सर पिडेस्तां बसत आमी मागया जायते जाणां रोनाल्ड म्हणल्यार ह्या दिसांनी ओपन हार्ट सर्जरी जाल्या ताणें बेगीन बरें जावच्या बसत मागया रोनाल्ड डिसोजा बेगीन तो बरो जातलो वलेरियन म्हणल्यार एका भाव बसत मागया ताच्या लिव्हराच्या समस्या आसा ताच्या कुडींत कितें जाता म्हणना अस्कस जाला दोगां भुरग्यांचो बापूय तोय वरिसा आसा त्या वलेरियन बसत आमी मागया बरें जावच्या बसत आमच्या फादरा बसत भाव तो ताज्या खातीर आमी मागया फादर वलेरियना पासत ह्या स्विडीचो याजक ताका पाड दूख आसा तेन्ना इंडियाक येवन मंगळूर येवन ताणें चिकित्सा घेवचें पडटा फादर वलेरियन डिसोजान बरें जावच्या खातीर आमी मागया सर ह्या स्विडीच्या मिशनरी याजका पासत भोव कश्टांच्या जाग्यार आफ्रिकाच्या मेसांवांनी ते वावरतात म्हज्या सांगाता शिकले आसात फादर डेनिस पेरेरा ताच्या पासत आमी मागया फादर विशाल डिसोजा वय किरांचो थंयसर भोव कश्टांच्या जाग्यार आफ्रिकांत मेसां वावर करन आसा फादर पिटर रिगो आनी जायते जाण आसात तांच्या सगळ्यां खातीर आमी मागया ह्या स्विडीचे मिशनरी याजक पापा न्यू गिनींत वावर करन आसात विविध कश्टांच्या जाग्यार दक्षिण अमेरिकांत वावर करन आसात फादर रोशन डिसोजा पासून हर एका याजका पासत मिशनरी जावन कॅपुचिन जावन दी जेसुइट जावन दी सलेशियन्स जावन दी फ्रांसिस्कान जावन दी डॉमिनिकान जावन दी रिडेम्पटोरीस आमचे कार्मेलीत पाद्र्याप आमचे दिसचे पाद्र्याप मिसां वावर करन आसा सामे दिसीजन करतात गुलबर्गा रायचूर डिसीजन काम करतात बेळ्ळारी आनी थंयसर शिवमोग्गा चिकमंगळूर हर एक आमकां वळख आसल्या हर एका ह्या सांगा बसत धर्मिका बसत आमी मागया आनी कश्ट जाल्या जाग्यार काम करतात आमचे कुटुंबाची थंयसर सौदी अरेबिया आनी गल्फाच्या विविध कश्टांच्या जाग्यार आनी आफ्रिकान जावन दी सावथ अमेरिकान जावन दी युरोपान जावन दी आनी थोड्यांक सारकें काम ना ऑस्ट्रेलियान जावन दी आमच्या एशियाच्या विविध देशांनी तांचे पासत काळजान तावन आमी मागया आनी विशेश जावन आमी ताळण्याक सांबाळटना अशें आमी मागया ताळण्यांत हांव सांबाळटना जिणयेंत अंधकार येतना सोमिया मागोंक तूं शिकय ताळणेंत हांव सांबाळटना जिणयेंत अंधकार येताना सोमिया मागोंक शिकय हंकारान हांव भरताना तुका साव विसरताना सोमिया मागोंक शिकय व्हडण्यांक बली जाताना आशा म्हाका दसताना सोमिया मागोंक शिकय पिडेंत हांव पडताना मरणा भिरांत येताना सोमिया मागोंक शिकय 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 मोगाच्यान निरंतरी आमी मागणें करया विशेश जावन दैवी कॉलरित्र मंदिरांत वस्तेची विशेष रितीर आसा 17 तारखेतावन 20 तारखे पर्यंत 17th of July to 20th Thursday evening 6 o'clock it begins and the conclusion is on Sunday 20th of July. So come and experience God's blessings and intercede for your family, intercede for yourself as Jesus said to the women of Jerusalem. Yes, do not weep for myself, rather weep for yourself and for your family and for your children's children. So let us pray together. Come and experience this deliverance, inner healing, anointing of the Holy Spirit, reconciliation and the power of the Word of God. Yes, come and experience this 17th of July till the 20th of July. Enough rooms are there. Even if you have not called or registered your name, you can come. Enough and more rooms are there. Even air-conditioned rooms are there. मोगाच्यान बरो अवकाश इंग्लिशांतल्याक इंग्लिशांत रितीर करूंक ताजे उपरांतल्या हप्त्यान मोगाच्यान थंयसर रितीर आसा 20 आनी 3 तारखेतान वय 20 आनी 4 तारखेतान 24th थर्सडे सांजेर 6 वरांतावन आयतारा दनपारां 20 आनी 7 तारखे पर्यंत बरो अवकाश मोगाच्यान एक हप्तो तुमकां रितीर करूंक जाय जाल्यार शुक्रार शनिवार आयतार 3 दीस रितीर विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची आनी तशेंच वय आंतरीक बरे भलायकेची सोडवणेची देवाच्या उतरांची अजापां विजमितां तुमच्या जिवितांत अनुभव करतल्यात मोगाच्यान ताजे उपरांत मादक द्रव्यांची विशेष रितीर आसा 20 आनी 8 तारखेतावन ती सोमारातावन सकाळींच सुरू जाता ती सोमारा 28th of July for the addicts
मंगळार बुधवार ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत आसा आमचे कापुजीन पाद्र्या आशा किरण हासन तावनी येवन हांगासर बरी शिकवण दितली तांचे सांगात आमी मागया म्हाका न्हू विशेश जावन देंवसराचे सैतानाचे बंदडी आसल्या केवळ सोरोप जायचे म्हणना बिडी सिगरेट जायचे म्हणना तंबाखू मातनी पानपड पूड मातनी दुसरे कसली वय पोर्नोग्राफी या वायटाची सकत कोटेपणाची सकत दुष्ट सकत देंवसराची सकत सैतानाची सकत सयत म्हाका आमकां दोस्ता जाल्यार त्या हप्त्यांत आमी येवया 28, 29, 30 आनी 31 ह्या दिसांनी मोगाच्यान विशेष सुटका आमी अनुभव करतले तर मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवसाचेर सुद्दां तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांच्या खातीर आमी मागता रायलन पिरेरा सिस्टर मारिया दीक्षा अपोस्टोलिक कार्मेल सिस्टर फादर अनिल डेसा USA आनी तशेंच स्टॅनी सिक्वेरा दुबय तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात सुजान सेल्विन मातयास आनी कुटुंब केम्माण्णू जुलियाना मातयास बऱ्या भलायके बसत जुली सरावो सुरक्षीत पैण जाल्ल्या बसत आपल्या भुरग्यांचे आनी तशेंच गॉडविन डिसोजा आनी कुटुंब अबुधाबी जॉयल आनी लिनशा नोरोना सिद्धाकाटे जॅक्सन आनी कुटुंब बरी भलायकी मेळ्ळेल्या बसत अविल डिसोजा जिवितांत जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या बसत जॉन क्रास्टा जेजून जायत्य संगती जिवितांत दिल्ल्या बसत विवेट डिसोजा बरें काम मेळ्ळेल्या बसत कॉलेजींत मँगलोरांत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता पिडा गुण जाल्ल्या बसत मरणांत पिड्यांतले देवान निवारलेल्या बसत भुरग्यांचे पैण बऱ्या तरान जाल्ल्या बसत भुरग्यांक काम मेळ्ळेल्या बसत प्रमोशन मेळ्ळेल्या बसत बरी सैरीक जाल्ल्या बसत काजरचे कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या बसत लोन बँकांतल्यान वेळार मेळ्ळ्या बसत लोन पार्टी दिवंक देवान फाव केल्ल्या बसत आनी फ्लॅट नांवार जाल्ल्या बसत जाग्याच्या समस्या इत्यार जाल्ल्या बसत कोर्टाच्या केसींत जीक लाभलेल्या बसत IELTS आनी OET एग्जामांत पास जाल्ल्या बसत नीट एग्जामांत बरें भुरग्यांक रँक आयिल्ल्या बसत आनी तशेंच बऱ्या विद्या संस्थांत भुरग्यांक प्रवेश मेळ्ळेल्या बसत भुरगीं आतां बरेंकान शिकतात घरान शांती समाधान रास करतात देखून पुता आनी सुने मदें आसलो मनस्ताप पयस सरून आतां माया मोगान जियेतात दुये आनी जमिया मदें मनस्ताप आसलो माया मोगान जियेतात देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तर मोगाच्यान आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू आतां आमी विविध त्या खातीर मागया मागोंक आमकां उलो दिला एलिटा आनी ॲलन फॉर द गिफ्ट ऑफ चायल्ड बॉम्बे टावन तशेंच विविध त्या पासून मागोवंक उलो दिला सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर दंपरागाडीची सर्जरी आनी पांयांक जाल्ले किडे न पयसांच्या बसत आंगार खातां पडलां तांतलें देवान निवारच्या बसत आनी एलर्जी आयल्या सगळ्या कुडीर आनी माथ्याचे केस विशेश तरान सडटात ल्हान भुरग्याचे ताका बरें जावचें वचत ल्हान भुरग्याक दोळ्यांची दिसना दोळ्यांचे वय पळयत आसतना कितें कितें गैरें गैरें दिसता 6 वर्सांचें ल्हान भुरगें जोशुआ म्हणलो भुरगो वय मानसीक तरान सारकी वाडा वळना ताका उजवाड पळोवंक नाका गोंयत्या तरान आवय बापायक कश्ट दिता ताणें बरें जावच्या खातीर आमी मागया सर तसल्या भुरग्यां पासत आमी मागीर मरणांती पिड्यांतले देवान कॅन्सर पिडेस्तांक आनी विविध पिडेस्तांक देवान निवारचे बसत गुण करचे बसत काम नातल्या बसत कश्ट नातल्या बसत घर नातल्या बसत पावसा वेळार तांचो जागो कसळटा या घर कसळटा या घरा लागीं असले रूख पडोंक जाल्यार तसल्यांक आपायाच्या जाग्यार आसल्यांक विशेश तरान मागया ह्या पावसाक पैण करतात वाहनां बसां कारां तांची बायकां सुरक्षीत आसच्या बसत सांगाता म्हणून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाण्या बसत मागया देवादीन पास्कल रोड्रिगस पुलकत आत्म्या सुडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन बॅप्टिस्ट लसरादो लोबो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान सुडास करता मर्लिन लोबो आनी कुटुंबांत मरण पावल्यान समेस्त सुडास करता लिझी आनी रिचर्ड डिसोजा मुल्की देवादीन स्टीफन अनिता डिसोजा मार्क कोयलो फालिमार तेरेसा डिमेलो बेलमाण जेसिंता डी अल्मेडा 9th डेथ एनिवर्सरी रिचर्ड डिसोजा बसरूरू रॉयसन डिसोजा पियूस नगर हेलेन लोबो पांबुरू लॉरेन्स आनी फिलोमिना डायस मुडबेल्डे देवादीन हेनरी आनी यूनेस डिसोजा एब्राहम पीटर विल्सन आलन रेनी डिसोजा लेस्ली डिसोजा जेसिंता डिसोजा ऑल्विन फेरावो जुलियट जूड पर्सी कार्पेंटर पुलकत उडास करता सेवरिन डिसोजा नीरुडे 27th डेथ एनिवर्सरी ऑफ लीना ब्रॅक्स नीरमार्गा जॉन एंटनी गोन्साल्विस मार्क आनी मार्गरेट मास्करेनस बळकुंजे ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त बाळ तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन दिमयेर पडया भोवपय सक्रामेंताचे दीस घाली आमी म्हणया सोमिया तूं मागोंक शिकय तकली बागाव नमान करया
소미야 마공시가 सोमिया मागोंशिक मागता हूँ सोमिया विनो निकलता हूँ सोमिया मागोंशिक we intercede for others सोमिया मागोंशिक सोमिया मागोंशिक सोमिया मागोंशिक सोमिया 마공시가 소미야 마공시가 दानापैकी वरते दान जाऊन असा हेरां खातीर विनवणेचें दान तर मग दैविक रितीन मंदिरा की या सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 5 दिसांची हांगासर विनवणेचे मागणी आसा सकाळी 9:30 वरां तावन पर्यंत 1 वरां पर्यंत वय 12 वरार मिसाचें बलिदानी आसा आनी उपरांत आयलेल्या विनवणी घालूंक आयिल्ल्या हर एकल्या दनपरां उचित जेवणी आसा मगाच्या न्हू हाचो फायदो जोडा सांगाता मेळान आमी सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागया आनी शनवारा विसरा नाकात एका दिसाची रेतीरी आसा गीत नंबर ये 5 ये 65 सोम्यात यामी संतोष पाव्या तासो प्रीत मोगनी आळया आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या सर्वेस पोर आमचो रस्ता आनी आमचो सांबाळना क्रिस्ताच्या गुटा मुखार उगडला नवें जिवी देखून दिन वाशी काळजां संभ्रम्या हें बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत बानावेंतूर धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्रीचो उगडास आमी करता स्मरण आमी करता He is also called seraphic. Yes, he is a seraphic doctor. म्हळ्यार seraphic दोतोर विशेष जाणवायन बरलो विशेष तत्वशास्त्री आनी वय देवशास्त्री जावन आसलो 13व्या शतमानांत तो जियेलो फ्रांसिस्कान तो जालो आनी उपरांत फ्रांसिस्कान मेळाचे इतले तांणी उदरगती ह्या बदलावण वय नवे साव ताणें हाडलें की ताका त्या फ्रांसिस्कान मेळाचो दुसरो स्थापक म्हणटात पयलो स्थापक सांत फ्रांसीस आसिसी आनी ताका पाप साहेबान ताका बिस्प आनी आर्च बिस्प सयत जावन नेमाक केल्लो ताचो उल्लेख सयत पाप साहेब ताच्या सरमावर करतालो कित्याक ल्हानपणांत तावनूच विशेष भक्तीपण ताचें थंय आसलें ताणें सांगचें आसलें आमचें जिवीत जायचें सम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचो नियाळ सांगातास आमचें खाण जेवण स्वास संपूर्ण तरान सम्या जेजू सारक्या जायचे कितले अपुर्बेची चिंतना मोगाच्यान ताचो नियाळ हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना जेजूक आमचे थंय घेता आमी कुमगारांत आमी चड आनी चड जेजू सारकें चिंती जाय जेजू सारकें आमी आमच्या काळजांत भोगस जाय जेजू सारको संबंद एकामेका लागीं आमी दवरी जाय जेजू भाशेनच आमकांच आमी आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर पवित्र सभे खातीर देवाच्या राज्या खातीर आनी सगळ्या मनशा कुळा खातीर आमी आमकांच समर्पण दी जाय सांत बोनावेंचर आमच्या खातीर विनवणी करून दी सांत बोनावेंचराचें जिवीत आमकां एक आदर्श जावं दी तर आमी दोळे धांपून सम्या लागीं हेच विनवणी करया आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन आमी देवा लागीं बगसणें मागया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता
सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया. सरू जाणार आनी मोगाळ सर्वेस्परा भाग्यवंत बनवेंतुराची देख घेवन सदांच खरी जाणवाय सोदून तुका वळखूंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगांत वाडोवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. निर्गमान पुस्तकांतलें वचप. लेवीचे कुळयेचो एक दादलो आसलो आनी तो आनी तेसू कुळयेचे एक स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो. ती गर्भेस्त जाली आनी तिणें एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो सुंदर आसलेलो तें पळोवन तिणें ताका 3 म्हयने लिपोवन दवरलो. ताका आनीकी चड काळ लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना. देखून तिणें बेताचो एक पेटारो घेतलो, ताका डांबार आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तांतूं घालून न्हंयचे देगेर जडां मदें दवरलो. ताका कितें गडात गाय म्हूण पळोवन ताची बहीण थंयच लागसार रावली. तेन्ना फाराव्याची धूव न्हंयत न्हावंक आयली आनी तिच्यो संगातींनी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. जडा मदें तिणें एक पेटारो पळयलो आनी तो हाडोंक आपले साकारनीक तिणें धाडली. तो उक्तो करताच एक भुरगो तिका पळोवंक मेळ्ळो. तो रडतालो. तिका ताची बिरमो दिसली आनी तिणें म्हळें, हो एक हेब्रावाचो भुरगो. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फाराव्याचे धुवेक म्हळें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रावा मदले एक स्त्रियेक हांव आपोवंक वचूं. वच म्हळें फाराव्याच्या धुवेन. आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेले. फाराव्याचे धुवेन तिका म्हळें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी. तुजी मजुरी हांव तुका दितली. ते स्त्रियेन भुरगेक व्हेलो आनी ताका आपलें दूद दिवन बसलो. भुरगो वाडताच तिणें ताका फाराव्याच्या धुवे सरशी हाडलो. फाराव्याच्या धुवेन ताका आपल्याच पुता बरी वागयलो. तिणें ताका मैजे म्हूण नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. मैजे वाडोवन व्हड जालो. एक दीस तो आपल्या हेब्रेव भावांची भेट करूंक गेलो आनी ताणें तांचो बराचो वावर पळयलो. थंय एक इजिप्तकार एका हेब्रेवाक मैजेच्या भावा पैकी एकल्याक मारतालो तें ताणें देखलें. मैजेन आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताणी कोणूच नाचलेलो तें पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जीवशी मारलो आनी रेंवेंत पुरलो. दुसऱ्या दिसा तो परत आयलो आनी दोग हेब्रेव झगडताले ते ताणें पळयलें. गुन्यांव आसलेल्यांक ताणें म्हळें, तुज्या भावाक तूं कित्याक मारताय? ताणें जाप दिली, तुका आमचेर फुडारी आनी मुन्सिपीदार कोणें नेमला? इजिप्तकारांक जिवीशी मारलेले परी म्हाकाय जिवीशी मारूंक तूं सोदताय? तेन्ना मैजे भियेलो आनी ताणें आपणा इतल्याक म्हळें, ही खबर खरेंच सकडांच्या कानार पडल्या. फाराव्याक ही खबर मेळटाच ताणें मैजेक जिशी मारूंक सोदलें. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सदा तुमची काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सदा तुमची काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. हांव उबरांत रोंबलां, म्हज्या पांयांक तळ मेळना. हांव सागोराच्या उदकांत पडलां, लारां पदां सांपडलां. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सदा तुमची काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा.
तुजे वडे दयेन म्हाका आयक देवा, विश्वासी धनिया पाव म्हाका. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा, तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. हांव देवा निर्भागी आनी सदां दुखेस्त, म्हजी सडवण कर म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वखणतलो, अर्गा स्तुती कर ताची महिमा वर्णितलो. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा, तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. हे पळोवन दुबळी धाकटी संतोस्तलीं. देव दर्शन आशेतल्यांचे काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता, कोड्यार आसलेल्या आपल्यांची तो बेपारवा करिना. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा, तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. हालेलुया, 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 हालेलुया. आज तुमची काळजां दारूण करिनाकात, बगार सर्वेस्पराचो ताळो आयकायात. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामात्या प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. उपरांत समया जेजून जायती आश्चर्यां केल्लीं त्या शहरांक वचोन देवा ती पाटी परतोंक नांत देखून तांकां तो भेस्टावंक लागलो. हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती. ये खरो जिना हाय तुका बेसायदा. तुमच्या मदें केल्लीं ती आश्चर्यां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्त्र न्हेसोन आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्राच चड काकुळत लाभतेली. आनी तूं कफरनांव आकाशाक सडतले म्हूण चिंताय कितें? पाताळाक तूं शेवटतले. कित्याक तुजे थंय केल्ल्यान ती आश्चर्यां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजुनूय तें उबें आसतें. देखून हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवाक तुजे वर्णी चड काकुळत लाभतेली. देवाचे उथळ वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त तें अधिक मोगाचें न्हू. समी जेजू आपणे चड आनी चड आश्चर्यां केल्ल्या त्या गांवाक वेता. पूण तांणी पातक रडोन जिणी बदली नातली पळोवन समी जेजू तांचेर शिणता. रागार जावन तांकां तो सांगता, कफरनांव जावं दी आनी हेर शारांत जावं दी, ती खंडी जावन तांकां देवाची काकूत मेळची ना म्हूण सांगता. तर मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत देव अजापां विजमितां करता आसतना आमी कित्याक ती तिरस्कार करता ही आमी नियाळ करया. कित्याक आमी तिरस्कार करता म्हळ्यार देवान केल्ली अजापां विजमितां आमी पळयना, बगर आमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा की म्हूण आमी पळयता. देखून आमकां असो एक बरो दाखलो पयल्या वाचपांत मोइजेचो. मोइजेच्या जिवितांत मोगाचें न्हू कितले तत्वार आसले. ल्हान आसतना थंयसर गुलामपण आसलें सगळ्यांनी, आनी ताजे आवय बापूय गुलाम जावन काम करतले. मालगाड्या पुताक गाडकडीचे जुयेशी मारीचे म्हण फारावो राह्याचें इजिप्तान फर्माण जावन आसलें. तरी ताची आवय बापूय धैर्यादीक ती लेवी त्या कुळयेची तांणी आपल्या भुरग्याक लिपोवन दवरलो. आनी उपरांत लिपोवन दवरूंक जायनातल्या वेळार तो रडतना बोव मारतना सगळां कळटा म्हणून एका पेटोल्याक टार पुसून उदकांत तांणी सोडलो. पूण देवाची मांडवळ पळया, फारावाच्या दुवेन त्या ल्हानशा नेणट्या भुरग्याक उदकांतलो भायर काडून फारावाच्या रावळेरांत फारावाच्या कुटुंबाचो एक सांदो कशें रायकू वराबरीन ताका वाडयलें. आनी उपरांत आमी जाणाव कशें तो वाडल्या उपरांत खंडितांव रावळेरांत वाडल्यांक बऱ्यांतले बरें शिकप मेळटा. जावंक पुरो त्या काळाचें तत्वशास्त्र, त्या काळाचे बऱ्यांतले बरे भाशो, इजिप्ताची भास, लातें भास, ग्रीक भास आनी कितें त्या काळार हिब्रू भास, बऱ्यांतले बरे भासो आनी राजनीत कशें राया मदें संधान करचें, शांती करची, कशें झुजां करचीं, झुजांची विविध तरांची कला सगळी तो शिकलो. तरी तरणाट्या प्रायर ताणें एक चूक केली. ताका कितले म्हळ्यार ताचें रगत जुदेवाचें जावन आसलें. जुदेवाच्या तरणाट्याक एका इजिप्तकाराच्या तरणाट्यान मारता आसतना ताका पळोवंक जावना. इजिप्तकारा ताणें लगाड काडलें.
आनी आतां ताणें धांवन वचचें पडलें. धांवन वचचें म्हळ्यार असो लाभ ना. थंय तावन मिद्यान कितले शेकी किलोमिटर पयस जावंक पुरो 500 तावन 1000 किलोमिटर पयस मैलां पयस ताणें धांवन वचोन थंयसर ताज्या मांवान जेत्रोगेर रावचें पडलें. त्या जेत्रोच्या दोगांक धुवा लागीं काजर जायचें पडलें. कितलें कस जालें ताका. आनी मात न्ही जिप्पोरा लागीं काजर जाल्या उपरांत ताका 2 जाण पूत जल्मले. सांगात आस वैकुटमाची जियेचें पडलें आनी सांगात आस कितें करीचें पडलें आनी गोरवां चरयचें पडलें, बकऱ्यां चरयचें पडलें, शेळयां चरयचें पडलें. मोगाच्यान शेळयां चरोवं असो मनीस न्ही तो. रायक वर जावन ल्हान व्हड जाल्लो सर सवला तेणी. आतां गोरवांक चरयत आसतना मोगाच्यान ताणें रड येत आसलें म्हज्या जिवितांत कांयच ना. एका तरान तो रडलो जावयेत, एका रडान निराश जालो जावयेत. पूण मोगाच्यान थंयसर त्या हॉरेब पर्वताचेर देवाच्या पर्वताचेर देवाचो अनुभव जाल्लो असो ताका कळ्ळें जें कितें ताच्या जिवितांत घडलां तें सगळें देवाची मांडवळ म्हूण. थोडे फावटी मोगाच्यान तातवारी आमच्या जिवितांत आमकां बऱ्यापणाक उदकांत ताका वळोंक सोडचेंय देवाची मांडवळ. उदकांत बुडसो आसलो देखून मयस म्हळ्यार उदकांत बुडसो आसलो ताका भायर काडलो म्हण अर्थ. आमच्या जिवितांत कितले तातवार आयल्या रे मोगाच्यान देव आमच्या जिवितांत अजापां विजमिता करूं पळयता. त्या खोरोजिना बरी, त्या कफरनांव बरी आनी त्या विविध शारां बरी मोगाच्यान देवान केल्लीं अजापां पळयनासतना रावचें नाका. आमचे दोळे कुर्डे जावचे नाका आत्म्याचे. आमकां आध्यात्मीक दिश्ट मेळोवन दी. दैवीक रितमेंद्रांत येवन बरी रितेर करन देवाचें उतर बरेंकन आयकून संदेश जावन घेवन आमकां आध्यात्मीक उजवाड आमकां मेळोवन दी. देव आमच्या जिवितांत खरोच जीव आसा, खरोच तो क्रियाशील जावन आसा. आमकां सदांच तो ताज्या मोगान चलयता. आमेन. गीत नंबर C32. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या, स्वीकार तूं कर म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. खरी एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता, सर्वस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी वायन तुका भेटोवच्यो. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजां आनी त्या सवां सगळ्या मनशाकडेच्या गरजां बसत आमी घालच्या विनवणे समेत सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आनी आमच्या आख्या पयस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बोनावेंतोर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही बली संभ्रमून तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवोन जिवीत आमकां धैर्य दिता तर ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय आनी आमकां पवित्रपणाच्या वाटेर चड आनी चड वाडावळ दिताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. तूं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता.
जावन दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं सुम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पोवची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच तकने कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मरण पावल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदूत आनी स्वर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. समिया जेजून शिकयलें तें मागणें व्हडा भक्तीपणान आमी मागोया, एकामेका बक्षिया, माया मोगान जियेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. त्यारच बडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी सेसमारा शांती समाधान आनी एकवट फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगा सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालो. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या, ताच्या रगत ताणें भरयला आमकां सासणीक जिवीत दिवंक. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर सुभागी. तुवें म्हजे भितरेचे भाग म्हाका फोना, पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजांत आशा स्वादीक जेजू, तो
तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता सोमी देव मुजो सोडवोंदार मुजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो पातकी हांव तरी इस जालाय मुजो तुजे तसलो मेळसो ना दुसरो काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता मोगळा जेजू तूं भोवपी सक्रामेंतांत खरोच सुहजर आसाय म्हज्या काळजांत तूं आयलाय तुवें जायतीं आश्चर्यां केल्याय देखून हांव तुका वाखाणटां जायत्या शहरांनी तुवें आश्चर्यां केलीं तरी तांणी तुजेर भावार्थ दवरलो ना तांणी जिणी बदली ना देखून तुवें तांकां बेश्टायलें वय सम्या जेजू म्हाकाय तूं बेश्टाय तुज्या बेश्टावण्याक हांवें कान दिवन हांवें चीत दिवन हांवें बदला शंकर सांत बनवेंचारा बरी तुज्या जिविताचो नियाळ करूंक तुजो संदेश सदांच म्हज्या काळजांत दवरूंक तुज्या भशेन जावंक म्हज्या जिविताचो उद्देश जाय शंकर अर्गान जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू हालेलुया होजान्ना हालेलुया प्रार्थोया सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला सांत बनवेंचराच्या काळजाच्या अत्रेका प्रमाणे समयान जेजू ते एक वडलेले आमी ताच्या भाशेनच चिंतूंक भोगूंक आनी जिविताचे हर एक हरण्यो ताच्या भाशेनच जावंक आमकां करपा दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन My dear beloved ones, the Divine Call Center is welcoming you for the special English retreat that begins on 17th of July, that is on Thursday in the evening 6 o'clock. You please reach here by 4 o'clock and get your room and then get settled and begin your retreat. You will experience abundant of divine, heavenly, celestial experiences and then deliverance and the power and the miracles of the Word of God, inner healing and anointing of the Holy Spirit. You will really enjoy the retreat at Divine Call Center Mulki and you will never forget in your life. And that will be a great blessing in your life. And through doing a very good retreat, you will be a blessing for others, especially for your family. So please come for this retreat, which begins on 17th of this month, Thursday evening 6 o'clock, and the retreat is concluded on Sunday at 1 o'clock in the afternoon, that is on 20. Only 3 days of retreat. God bless you abundantly in your family. आणि उडासोरा मोगाचनो सनवाराचे एका दिसाचे रेतेरेक येवंक विसरा नाकात. कितलो पावस आयल्या रे मोगाचनो हांगासर रेतेर मात्र आसतलेच. येया आनी बरेपण जावन घेया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे होडुकार. देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव वाचता पर्याम तुझ्या राजांत पावता पर्याम म्हजो जीव वाचता पर्याम तुझ्या राजांत पावता पर्याम सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्याम सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्याम मोगाळ पुता सोवे औपार मोरी आशीर्वादी आमकां
घेवन क्रिस्ताचे कृपेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.